माविन गुदिनो तो मी नवेच. तुमका खबर हा न्हू, सगळ्यो भानगडी करता आनी तो मी नवेच म्हणटा. आतां साऊथाची कॅन्डिडेट पळय आसा, तेका हातीन हात दिला आनी केद्दो वगत तो हात हालयता. अरे बाबा माविन, व्हायरल जाला तुजो तो व्हिडियो. लोक म्हणटा हो कितें बायलांचो हात दलोलो सोडीत ना म्हणून. आनी हेकाच लागून मरे आतां थोडे दादले मरे सादूर जाल्या तुज्या मरे ऑफिसांनी बी बायलांक धाडिना. कित्याक तूं मागीर त्या बायलांक लोकांचें कितें करता तें खबर आसा लोकांक. आनी तूं पळय नाटक करता, तिका प्रॉम्पटिंग करता आनी अशी उलयन तशी उलय. अरे एम पी जावपाक येयल्या ती, आनी हांगा रावतली ती खंय? आमच्या संसदान वयतली, थंय वचून कुशीक बसतलो तूं? तूं तानावडे चीफ मिनिस्टर हे सगळे थंय कुशीक बसतले आनी अशें उलय आनी तशें उलय अशें सांगतले? किदें रे तुमी, पयशाक लागून मरे तुमी सगळीं नाटकां केल्लीं आसा. तिका प्रॉम्पटिंग कितें करता, तिका हात दिताना तिका देवळांनी कितें व्हरता, आनी कितें रे? म्हाका एक सांग, तुजे कडेन आतां सद्या लोक कोण ना जाणा? तूं न्यू वाड्यारूय तोच लोक, आनी खंय ते बोगमोळोय तेच लोक, दुसरे वाड्यारूय तेच लोक, आनी सगळ्या कडेन तुजे तेच तुजे ते आसा पळय न्हू तुजे ग्रूप, तोच मरे ग्रूप. तिका मरे पिशान काडटा तूं. तीन कडेन मिटींग घेतले म्हणून झेत मारता, तीन कडेन चार कडेन मिटींग घेतले म्हणून तिका झेत मारता. तिजे कडसून पयसो खावपा ती कित्याक हाडल्या तुमी खबर आसा न्हू? तिजो ब्लॅक मनी पळय आसा तो बँक ऑफ इंडियाक 400 करोड वयर पळय आसा, ते व्हायट करपाक लागून ती इलेक्शनाक देवल्या. तिका रे खंय तिणी केन्ना पळोवंक नासलेली ती आतां देवल्या, आनी तुमी पोपट जाले तिका अशें उलय आनी तशें उलय सांगता. आनी कितें रे, तूं विराटोक जे उलोवन दाखयता, तूं विराटोक उलयता, तुका खबर ना पॉलिटिक्सान कांय नासतना तुका घाम काडलो मरे. 7 फावटी हांव जिकलो म्हणून झेप मारपी तुका घाम काडलो मरे लास्ट वेळार. आनी आतां तर आमी आसा तेज्या वांगडा, उगडास दवर. तूं मरे अशेंच तेज्या बद्दल विराटो बद्दल उलयता पळय, उलयनाका. लोकांक खबर आसा, लोक ह्या दिसांनी तुज्या मिटींगेक बी कित्याक येना. तुजे पळय तो मी तो नवेच तुजे सोंगां पळय चलता, नंबर पळय तुवें मारल्या, हिकाय बी नंबर करून घेतलो जाल्यार खबर ना. पण तुका एक सांगता, हे पळय तुवें नंबर मारल्या तेका लागून लोक मरे आतां भिता तुज्या मिटींगेक बिटींगेक बायलांक बी धाडपाक. हेका लागून लोक थोडेच लोक आसा तुजे पळय आसा तेच तुज्या फाटल्यान भोंवता. कित्याक ते बी स्टेपनीच घेवन भोंवतात, ते तुज्या वांगडा पळय सोंगां आसतात तेंचे कडेन एक एक स्टेपनी आहा. हे बी लोकांक खबर आहा, लोक तुज्या बद्दल चर्चा करता. तू अजिबात ती करता पळय सगळीं नाटकां ती सगळीं दवर, आनी तुजे ते पोपट भाशा पळय प्रॉम्पटिंग करपाचे ते बी दवर. तिजो परत परत हात घेवन झेत मारता ते बी दवर. विराटोक लागून तूं उलयता पळय सांबाळून उलय, खंयसून तुका घाम येतलो ते सांगपाची गरज ना. देव बरें करूं.